बाबू भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाची कृपेन बोललो हो दीस आवडटा तुकाय आवडटा आनी आयज हेमीस भेटयता ते आपल्या सोम दिसा निमतीन देवाक दिन वाचून भेटयता निकोल वाज. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज जावन आमी पिराचीत काळान प्रवेश करता. पिराचीत काळ शुभ काळ. आमच्या जिवितान फावो ती बदलणी हाडूंक हो काळ एक बरो सोयेक. 40 दिसांची हे नवसोरणेची यात्रा गोबराची कुणां घेवन आयज जावन आमी सुरू करता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय तुमच्यो बऱ्यो करणयो मनशां हुजीर दाखोवचे खातीर करूं नाकात. खरी नवसोरणी आमच्या काळजांतल्यान सुरू जावंक जाय. ह्या नवसोरणेची फळां म्हणल्यार आमच्यो बऱ्यो करणयो. आमच्या जिवितान ह्या पिराचीत काळांत नवसोरणी हाडूंक आमच्यो बऱ्यो करणयो मनशां हुजीर दाखोवचे खातीर करिनासतना जेजूचे गोवाय जावंक हे मिसाचे भेटेन भावाताच्या कोतकोत्यान वांटो घेवया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उडगास करुया आनी आमी सगळीं दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पुर्वेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागिवून सोदांच सांकवार मारी सगल्या दोतोरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूट करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आत्मीक दुस्माना लागीं झूज करच्याक
आमच्यो वायट वंडावण्यो आमी दामोवन दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीत काळाची दोणवण आमी आयज सुरू करता. ती शेवटाक पर्यान भोगतीन सांबाळूंक आमकां बोळ दी. आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. आजुनूय सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, उपास करून रुदोन करून हासकार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान मोजेशी परतून येयात. तुमची आंगोस्त्रां न्हय, तुमची काळजां पिजात आनी तुमच्या सोर्वेस्पोरा देवाशी परतून येयात, कित्याक तो मोवाळ आनी काकलुटसार, व्हडे सोंसणिकायेचो आनी दोयाळ काळजाचो. कास लायल्यार पर्यान आपुणूच चुरचुरता. कोण जाणो जायत? तो घडये तुमचेशी वळत आनी काकलूट दाखोवन तुमकां बोगशीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सोर्वेस्पोरा देवाक समोरपूंक एक दान आनी पिण्णें दवरीत. सियोनांत एक तुरतुरी वाजयात, एक पवित्र उपास फॉर्मायात, जोमात बोरात, पोरजेक एकठांय करून एक पवित्र सभा बरून हाडात. जाणट्याची जोमात बोरात, भुरग्यांक एकठांय करात. दुदाच्या बाळकांक पर्यान न्हवऱ्यान आपली न्हिदपाची कूड सोडची आनी ओकलेन आपली लग्नाची बाज. आंगणा आनी वेदी मोदें यादनिकांनी सोर्वेस्पोराच्या मुण्याऱ्यांनी रुदोन करून म्हणचें, सोर्वेस्पोरा तुजे पोरजेक बोगोस. तुजें दायज केडण्याचो माल जावंक निर्मू नाका. ताच्यो मोस्कोऱ्यो करूंक तिका राष्ट्रांच्या हातांत दिवं नाका. तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रां मोदें कित्याक म्हणटलीं? तेन्ना सोर्वेस्पोरान आपल्या देसाच्या मोगान बरोवन आपले पोरजेची काकलूट केली. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. सगळीं म्हणया, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. काकलूट सारा देवा काकलूट करून दाखय. बो कोंडवाळ्या देवा गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें कोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. म्हजो गुन्यांव खरोच आज हांव वळखून घेतां. सदांच म्हजें पातक म्हजे मुखार ठेवतां. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नोदरेन जें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. निर्मळ काळीज रोचून घाल तूं होड्ड्यान म्हज्या. तीर मोन घडून देवा. परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मोनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पाप्यांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब, आमी पातकी सायबा तुजी काकलूट मागता. बागिवोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उदेशी खूद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता, देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सवें आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर
ताका देवान आमचे पासत पातोक जायसोर केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निर्फळ जावन दिवं नाकात, कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनी तारणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर. उद्गार. आयज तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्र आयदोरात तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशां हुजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. स्वर्गार आसा तुमच्या बापाशी कसलीच तुमकां मजुरी मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजयनाका. दोंगी देवस्थानान आपणा रस्त्यार मान मेळचे खातीर तशें करता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक करचें न्हय. तुजें दान गुप्ती जावंक जाय, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तूं मागणें करताय तेन्ना दोंग्या सारकें जावं नाका. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोटी कशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुजो उपास कास्की कुडान भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक मागणें कर, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. तूं उपास करताय तेन्ना दोंग्या भाशेन कोंतीचें रूप घेवं नये. आपूण उपास करता म्हूण लोकांक दाखोवच्याक ते आपल्या तोंडार काडोक घालता. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुप्ती आसल्या तुज्या बापाक दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय. तुजें तोंड धू, आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. बाबू भयणीनो, सोचमया पावस लागीं पावलो आहा आनी मुगे नोडे बडे सारके नाय. कित कोतले पुतून म्हणटा हां पावसा तें पावला आनी मुगेले घरा नोडे बा सारके नाय. वो चुट्टां आहाय जाल्यार ती मातशें एशी तेशी आल्लो आहाय. कित कोताय बरें. दुसरें वदान घेया. मुको म्हणटो माय आहा, माया म्हयनो पावला, उदो सकयल देंवला. किस्त कोताय उस्पिताय. बरें. घराचे दुरुस्ती कोताय बराबर. मागीर दुसरी वस्त आहा ती आमी कोताय ती साफ करून तयारी कोताय. पावस तर येतो म्हूण जाणाय कित कोताय जेवणां हाडा वदान म्हणटा. पुरमेत कोताय काय कोनाय. आतां ह्यो वस्तू घेवया आनी कोरेजमाक लावया. ह्या वर्साचो विशय तुमी मोचे गोवाय. तुमी मोचे गोवाय हो विशय मोतीन दवरतना देवाक लागीं विनवणी करून मागुया. म्हाका गोवाय जावचें तुवें भाग दिलां, तें गोवाय जावचें भाग मानून घेवं. आनी गोवाय जावचें भाग म्हाका तर देवान दिल्लें तें मानून घेता जाल्यार कांय वस्तू करुया. पयले सुवातेर दुसऱ्यांक बोटां दाखोवचे सुवातेर म्हाकाच बोटां दाखोवया. कित्याक तें खबर आहा? हांव दुसऱ्या बोट दाखयता तो कितें जाता तें? हांव एक तुमकां दाखयलें, 3 कोणाक दाखयताय? म्हाका. म्हणटरी हांवें म्हजें जिवीत पळोवचें आसा आनी हे खातीर म्हाका कोरेजमाचो काळ भरपूर आदाराचो. म्हजें जिवीत पळोवं
आनी म्हजें जिवीत पळोवन म्हाका पवित्र सभेन दिल्ले उपाय मागणें दोर्मदान उपास मागणें दोर्मदान उपास करून हांव म्हजेच कुडीक उणेपण करतां हांव म्हजेच कुडीक देवाचें बरेंपण मागण्यांतल्यान जोडून घेता आनी बरेंपण जोडून घेता तेन्ना हांव म्हज्या जिविताचेर नदर घालतां दुसरी वस्त म्हाका दुसऱ्याच्या जिवितांत कितें आवडना ही वस्त करची न्हय आसली ती वस्त करची न्हय आसली ती पयलू तुज्या जिवितांत पडे तूं करता जाल्यार आनी तुंय तसोच करता जाल्यार सोडून दी कित्याक तुवें दुसऱ्याच्या जिवितांत सान बरें दिसोंक ना ती वस्त पडयल्या ती तुज्या जिवितांत करिनाका तिसरी वस्त जी आमच्यांनी करूं येता ती हे कोरेस्माच्या काळांत ती म्हणल्यार हांव ज्यो वस्तू करतां हांव जो स्वभाव जियेतां तो देवाक मानवता तसलो जाल्यार आनी जो तर हो स्वभाव तर देवाक मानवता तसलो जाल्यार चालू दवर जो तर हो स्वभाव देवाक मानना बदल आनी बदलूंक म्हाका आख्खोच कोरेस्माचो काळ आसा म्हणटात वेल बिगन हाफ डन हे कोरेस्मान तर हांव खरेंच तर जेजूची जिवनपणाची परब पास्काची परब समोरुमतलो खुशालकायेन जाल्यार ताची तयारी आयज सावन सुरू जाली आनी आयज सावन सुरू जाली तेन्ना ही तयारी म्हजी खुशालकायेची orता बरीच जातली जितलो हांव ह्या म्हज्या कोरेस्माच्या काळांत वावर करतां तो म्हज्या उत्मिकतायेचो वावर करतां तो देवान सईक दिला गेल्या वर्साक आमी सांगो रोखडेंच कोरेस सुरू जाल्लो तेन्ना आमकां महामारेक लागून सगळें मोत फुडल्या वर्साक कोरेस मेळटलो म्हाकाय खबर ना म्हाका मेळटलो जाल्यार म्हाकाय खबर ना तुमकां मेळटलो जाल्यार पूण देवान असो एक दिला घेवया आनी आमची जिविताची नोसोनी करूंक वावरुया मोगाच्या भावा भयणीनो सगळीं आमी उबी रावया प्राचीत काळांत आमी आमच्या जिवितांत पूर्णपणी नवसोनीक हाडूंक आनीक आमचें जिवीत बऱ्या कोन्यांनी फुडवंत करूंक आमच्या प्रयत्नां बरोबर देवाची कृपा आमकां चड गरज ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या काकुटचार बापाशी उबारुया शुभ वेळ तो होच तारणाचो दीस तो होच प्राचीत काल शुभ वेळ आमच्या पोयत सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या उतरांतल्यान तशेंच जिविताचे देखणींतल्यान आपल्या परचेच्या जिवितांत नवसोरणी हाडूंक स्फूर्ती आनी आदार जावंक देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचेच्या मागण्यांक आपलीं काळजां दारून करिनासतना उदरगत आनी बरेंपण हाडलोल्या नेम कायदे लागू करूंक देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो मनशां हुजीर दाखोवंक खातीर करूं नाकात ह्या प्राचीत काळांत आमच्या उपासा वरवीं अदीक आत्मिकतायेन आनी पवित्रतायेन आमी वाडूंक आमच्या खासगी आनी कुटुंबीक मागण्या वरवीं देवीक अनुभव मेळूंक आनी दोर्मदान करतना गुपीत तें करूंक आमचे काळजां मोनाची नवसोरणी जावंक देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागता हे कोविड-19 मारामारी वरवीं आख्या संवसाराक आमचे भारतांत आनी आमच्या मानकुल्या गोंयांत जायतें लुकसाण जालां पूण ह्या मारामारी वेळारूय आमी देवाची काकलूत आनी मोग भरपूर अणभवला आमकां सगल्यांक ह्या पिडेंतली सुरक्षीत दवरूंक आनी बेगीनूच हो रोग नपय जावंक देवा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर दयाल बापा जिवीत बदलून आमी तुजे वेंगेन परतून येवंक तूं आशेताय आनीक आमकां कृपा दिता आमच्या जिवितांत सदांच आमची नवसोणी करूंक आनी बऱ्यो कोरण्यो ओगेपणी आनी गुप्तीन करूंक आमकां आदार दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
बाबा सोर मोचे दिता तुका एकागे तुकाच मोगता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर आता कोशे तुझो मोहिमो बोरगोत करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकागे तुकाच मोगता सोर मोचे तुझेच ते कोरकाशेले. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाटके पवित्र सोबेच्या आदावाक सोर्वेस्पोन मानून घेवं. कोणवाल्या बापा, प्राचीत काळाचे सुरवेक हो योद आमी तुका दोबाज्यान समोर उमथांव. प्राचिताच्या आनी प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंडोवण्यो दामोवंक आमकां बळ आनीक आदार दी. अशें पातकांतली नितळ जावंक जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समोरमनांत भक्तीपोणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओ अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सवकाली आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पासकांचो गूट संतोशान समोरुमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगली उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताचें वर्ते घडितां आमी समोर उमतांव. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक सपून करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दरबारां सांगाती तुजी स्तुती आनी निरंतरी आमी गायतां. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनीक आंतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनीक सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडगासाक करात. बावाटाचो गोठ फरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवोन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडगास करता आनी go जिविताचो उंडो आनी की सोडवणची काल्स तुका समोर उमता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनीक जेजूची कुडां रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमी चेरवीस तालोलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुवें पोड सोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगाती तिचो पती भाग्यवन चुसय. भाग्यवन तर वृत्तांत चोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें प्रार्थना आमी सगळीं धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताचे आन्यांक आमी बरवशान नोतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार कातकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनीक सोर आकातांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता.
तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कोणवाल्या बापा, प्राचीत काळाची आमची दोडवण तुका मानून आनी तिचे वरवीं आमच्या ओत्मीक आनी कुडीक ओकोत मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचें आमकां बळ मेळूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. बाबा भयणानो, पयले सुवातेर आमचो गांवचो पूत फादर एमीक दिनवासता आमचे बरोबर ही मिसाची भेटयल्ल्या खातीर. उगडास केला तसो जिजवार मांस खावंक जायना आनी उपास करचो. दुसरी वस्त म्हणल्यार आतां ह्या शुक्राराक 5 वाजता इस्कॉलाच्या आंगणान कुर्साची वाट जातली, पूण मातसो कांय वस्तू सांगता त्यो मतीन दवरा. पयले सुवातेर स्थानां आसतलीं, पूण तुज्यान स्थानां बरोबर वचूंक जायना. कुरीस आसतलो आनी वात्योय आसतल्यो, तुज्यान कुरीस हातान घेवंक जायना. एकल्याचूच सगळे आखेच कुर्साचे वाटेक तो कुरीस हातान दवरचो पडटलो. वाड्या वाड्यांनी मांडवड घातलेली आसा, तुमी ती बरे भाशेन करतले म्हूण रावता. फुडली वस्त आसा तें आतांची. आतां शेवटाक तुमकां आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमचो मुखेल यादीक फादर एमी हीच उतरां एकूच फावटी म्हणटलो. उगडास तर मनशा हातून दूल आनी दुलीन तो परत वेतले. उपरांत शींस घालतलो आनी ती शींस घातल्या उपरांत मागीर आमी आमच्यांनी घरा वचूं येता. कोणाक तर शींस जाय सगळें जाल्या उपरांत मागीर तुमच्यांनी शींस घरा तुमकां जाय जाल्यार व्हरूं येता. उपकार मागोता, हिंगा थिंगा पेपर काणाकय, घराको वसय पेपर हाडय ना हाडना जाल्यार खंय तरी बरो पेपर सोदय आनी घरा तुमच्यांनी शींस व्हरूं येता. सांजेक जे कोणाक वावराक लागून येवंक मेळूंक ना ह्या 3 मिसांनी तांकां सोयेक मेळटलो सांजे 6 वाजता मिसाच्या भेटेन वांटो घेवंक. पयल्या मिसाची मांडावळ केलेल्या आर्जिकॉल, दुसऱ्या मिसाची मांडावळ केलेल्या पाळणे आनी तिसऱ्या ह्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या तरणाट्यांक आमचे दिनवास. मांडावळ तुमी बरे भाशेन पाळली, मांडावळ बरे भाशेन सांबाळटा, तुमचे उपकारी. आतां उरल्या तातूंतच आतां कशी जातली ती सांगता. भितर आसा ती भितरूच रावा, कॉरिडरान आसा तांकां येतले, सायडीन काय क्लासीन आसा तांकां येतले. मातसो बरे भाशेन आमचो आतां शींस घेवया आनी मागीर आमच्या घरा परत वचून आमी भायर सरतले. आतां शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सर पदवीरा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उडकास दर मनशा तूं धूल आनी परतून तुजी धूळ जातली. आतां मांडावडीन येवया आमचे सेवाधर्मीक सेवकूय तुमकां आदार करतले.